दिवचल पालिका मार्केट कॉम्प्लेक्स धवो हत्ती जाला। बाजारांत 3 इमारती आसात। पोरणी इमारत सोडली जाल्यार 15 आनी 4 वर्सां आदी बांदिल्ल्या 2 इमारतींची संकुला बंदूच आसात। पालिकेक कसलीच कमाई करून दिनात। अर्थव्यवस्थेचो नियाळ घेतला आमचो रिपोर्टर महेश गोवेकारान। 2020 इनॉग्रेशन जाल्ली न्यू थर्ड फेज मार्केट कॉम्प्लेक्स बिचोले म्युनिसिपल काउन्सिलाचे, पूण आतां 2024 लागले आनी हांगा आमी शॉपां वयता। फक्त जी भायर जी शॉपां आसा ती फक्त शिफ्ट केल्ली शॉपां, म्हणजे तांकां दिल्ली शॉपां, आनी जी टेंडर घेवन लोकांनी घेवपा जाय आसली ती घेतल्या अशें आमकां दिसना। वयर ऑफिसांचे स्पेस हांगा आसा, हांगा गव्हर्मेंट ऑफिसीस येतले अशें म्हणटात, पूण आजून पर्यंत जावंक ना। एक कितें तरी जालां दिसता पूण तें आजून येवंक ना। हे मेन मार्केटांत 2 बिल्डिंगी आसा सेकेंड फेसूय, थंयसरूय वयर जी शॉपां आसा ती चडशी बंद आसा। ताका कारणां खूब आसा, म्हणजे जी शॉपां घेतल्या लोकांनी तांकां रेंटा खातीर प्रॉब्लम जाता, तशेंच मार्केटान जे लोक येवपी ते वयर वचपाक सोदिनात, तशेंच हे भितरल्यान आसात। हांगा बिचोले म्हणजे एक बारीक सिटी आनी हांगा तशे व्हडले वेव्हार मोठ्या प्रमाणान जायना। गोवा 365 खातीर महेश गोवेकार, गौतमी गांवकार आनी संगीता ओली।